जी लास्ट इयर तेंचो कंडिशन आसलेलो आनी आयज जो तेंचो कंडिशन आसा, हातून इम्प्रुवमेंट आसा, बट नेवरदलेस खंय तांच्यो चुक्यो आमकां थोड्यो थोड्यो मेवल्या. म्हणजे अशें मेजर म्हणटा तो इशू जो आसा, ते जे तेंचे वर्कर आसा, तेंचे हेल्थ कार्ड ना कोणाचे. सॅनिटरी कार्ड जे आसता ते इम्पॉर्टंट, जो आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटच्या थ्रू इशू जाता. सो विदावट हेल्थ कार्ड ते आसलेले, त्या कारणा खातीर तांकां आमी कितें सांगलां, एज अ अपार्टमेंट प्रिकॉशन तांणी बंद करचें म्हणून. इमिडिएटली तांचो स्टाफ जो आसा तो व्हरून हेल्थ सेंटरान तेंचे हेल्थ कार्ड करचें आनी कंप्लायन्स बीन चालू करचें म्हणून. बट अदरवायज जे तेंचे स्ट्रक्चरल नॉन कंप्लायन्सीस जे फाटले खेपे आमकां दिसती पडलेले, त्या बाबतीन तेंचो खूब इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा, which is a positive thing. But every year one step forward वचपाक जाय म्हणून आमी तांकां अशें एक हेवूय सांगलेलें, मॅसेजूय दिल्ली आसा आनी तांकां हेल्थ कार्ड करून घे म्हणलें. सो टोटल 7 युनिट्स जे आसा मेजर बिरयानीचे, जे आमी हांगा चॅक केल्ले आसा, जे करून हेरा जाग्यार सप्लाय करताले आनी हें करताले, सो सेवेनांतल्यान स जाणांक आमी बंद दवरपाक सांगलां. मेनली मेन रिजन जो आसा तो हेल्थ कार्डाचो आसा. तो एक फावटी तेणें हेल्थ कार्ड केलें आनी वॉटर फिल्टरूय एक दोन जाग्यार नासलेले, सो तेवूय तांकां घालूंक लायल्या. कलरूय असो आमकां खंय आयज मेळोंक ना, so that is a good thing. बरी मॅसेज पास जाल्या तुमच्या माध्यमांतल्यान.